जेन्ना चेअरपर्सनाचे आणि हेतून जेन्ना हांवें भारतीय जनता पार्टीन परत प्रवेश केला त्या हेतून म्हाका इतलेंच सांगलेलें की सदस्य फॉर्म भरलेलो तेन्ना मिस्टरान विचारलें आतां फुडें कशें कितें काय म्हणून पफॉमन्स हीच गजाल सांगली पफॉमन्स त्या प्रमाणे हांवें खंयच डाक मेळटा अशें खंयच काम केल्लें ना ना जाल्यार कोणें तरी म्हाका डाक म्हजो दाखोवचो हांवें प्रामाणीकपणे काम केल्लें आसा आनी प्रामाणीकपणे लोकांक म्हापशेकारांक म्हजी पावती दिल्ली आसा कशें आसा दुसऱ्याकूच संदी दिवन पळोवपाक जाय न्हू तुमचे पयली ऑलरेडी तसो करार जाल्लो काय ना तसो करार खंयच जाल्लो ना पफॉमन्स हे म्हणलेले आनी आतां हांवें पक्षाकूच विचारून हो पावल घेतलेलो आसा आनी हे बी सांगता परत संदी मेळ जाल्यार परत तूं म्हापसाकारां खातीर कमी अशें ना जी स्पीड म्हजी आसा तशीच म्हजी फुडली स्पीड आसतली एका खंयच्या पेपरान तरी हाडलें की अविश्वास ठराव हाडलो म्हाजे दाखय न्हय तुमी पेपर हाडला जाल्यार म्हाजेर अविश्वास ठराव हाडूंक ना आनी हांवें पळोवंक ना तुमी पळयलें जाल्यार सांगात न्ही तशांतलो विशयच नासलो खंय तरी दिसता आसत की जे कोण तरी दुसरे बसपाक जाय सो साहजिकूच आसा हें राजकारण